आमकां सगळ्यांक खबर आसा कोडार हो जो गांव जो शिरोडा मतदारसंघा भितर येता आनी त्या गांवांत IIT प्रोजेक्ट येवपा आसलो. तो IIT प्रोजेक्टाक स्थानीक लोकांनी खर विरोध केलो कारण सैमा खातीर तो घातक आसलो आनी पुराय सैम पर्यावरण बिगडपाचे खूब संभव आसले म्हूण स्थानीक लोकांनी विरोध केलो. ताकाच आमचे पार्टीन विरोध केलो आनी आमी थंय 2-3 वेळा त्या गांवच्या लोकांक वचून मेळ्ळे आनी आमी त्या गांवच्या लोकांक आश्वस्त केल्लें की जो तुमकां मद्दत जाय लॉजिस्टीक हेल्प जाय तो पुराय मद्दत आमी तुमकां करतात आनी तशेंच आमी थंय एरियल सगळो सर्वे करपाचे आसले. पूण सरकार एक पावल फाटीं येवन स्थानीक आमदार आनी पाटबंधार मंत्री श्री सुभाष शिरोडकार हांच्यांनी येवन सांगलें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें की आमी तो प्रोजेक्ट रद्द केला कारण गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार तो आमकांय नाका म्हूण. पूण हें सांगून कितलेशेच दीस जाले तरी आयज पर्यंत एकूय नोटिफिकेशन किंबहुना ब्लॅक अँड व्हायट हे सरकार आयलें ना. म्हाका दिसता सरकार खंय तरी आपालिपाचो खेळ करता लोकां कडेन. म्हणून जेन्ना आमच्या लक्षांत आयले उपरांत आमचे पार्टीचे अध्यक्ष भौमान्य श्री विजय सरदेसाय हांच्यांनी चीफ सेक्रेटरीक लेटर केला आनी विचारला की खऱ्यांनीच जर हो प्रोजेक्ट रद्द केला जाल्यार ताजें अजून पर्यंत नोटिफिकेशन कित्याक आयलें ना. जर आयलें ना जाल्यार केन्ना येतलें तुमी जोपर्यंत नोटिफिकेशन दिनात तोपर्यंत आमकां ह्या सरकाराचेर विश्वास ना म्हणून. आनी आमी सरकाराक आश्वस्त करपाक आमी सरकाराक सांगपाक सोदतात तुमी आपालिपाचो खेळ करनाका. जर खऱ्यांनीच जर रद्द केला जाल्यार तो रद्द केला म्हणून नोटिफिकेशना भितर घालात आनी लोकांक दियात. आनी जर तुमी समज जर रद्द करनासतना आपालिपाचो जर खेळ करतात जाल्यार आमी स्थानीक लोकां बरोबर आसात आनी खंबीरपणान ताचे बरोबर उबे रावतले आनी ह्या प्रोजेक्ट जोपर्यंत रद्द जायना तोपर्यंत आमी त्या लोकांक जाय ती मदत करतले. इतलें सांगून देव बरें करूं.